ऑन बिहाफ ऑफ माय क्लायंट रुबीन म्हणटा ताची हांव एक थोडक्यात तुमकां म्हायती दिता. ही इज अ व्हेरी रेप्युटेड बिझनेसमॅन एंड अ पर्सन विथ नो क्रिमिनल एंटीसिडेंट्स वॉट्सोएवर. तुमच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही इन्क्वायरी केल्यार तुमकां कळटलें की ही हॅज अ बिझनेस स्टँडींग and a repute in the market with whatsoever no criminal antecedents. आणि ताजी फॅमिली फाटले 40 वर्सां जाली सोन्या वेपाराचे धंदो करता. ताजो बापूय त्याच बिझनेसाक आसा आनी मडगांवां तांचे एक स्टँडींग आसा. सो अशा मनशाच्या अगेन्स्ट एक शॉकिंग इन्सिडंट घडून आयलो. तो म्हणल्यार ताजेर एक फॉल्स अक्युजिशन एका मडगांवच्या दुसऱ्या सोन्या वेपाराच्याच फॅमिलीन लायले. तो म्हणल्यार इन्सिडन्स असो आसा की तो तक्रारदार आशिल्लो, ताका कोणे तरी गन पॉयंटाचेर एबडक्ट करपाचो अपहरण करपाचे प्रयत्न केले. जेन्ना तो आपल्या भुरग्याक घेवन गेल्लो स्कुलाक सोडपाक, त्या वेळार ताका कोणे तरी अज्ञात लोकांनी अटेम्प्ट केलो की ताका एबडक्ट करपाचो आनी ताजो ताणें काडलो आनी डायरेक्ट कंप्लेन केली. रुबीन वेर्णेकर हाका हाणें हें सगळें घडोवन हाडलां अशी एक फॉल्स कंप्लेन पुलीस स्टेशनाचेर दिली. ह्या फॉल्स कंप्लेनीच्या मार्फत ताका आफोवन हाडलो पुलीस स्टेशनाचेर. 3 दीस सतत सेगीत इंटेरोगेट केलो. क्रायम ब्रांचान इंटेरोगेट केलें, PIन केलो, SPन केलो, DYSPन केलो. ताजे कॉल रेकॉर्ड्स चॅक केले, सगळें केलें. आमी तांकां कंटिन्युअसली सांगलें की वी हॅव नथींग टू डू विथ दीस इन्सिडेंट. तुम्ही पयलीं पळयात की हो इन्सिडेंट खरेंच घडला काय, हो एक इन्सिडेंट तांणी घडोवन हाडला, वेदर दिस इज अ मॅनिप्युलेटेड ऑर अ प्लांटेड इन्सिडेंट. हातूंत सगळ्यात म्हत्वाचो मुद्दो म्हणल्यार असो आसा की तातूंत अपहरण करताना खंयचे गन वापरिल्ले, तांचे मॅगझीन थंय पडले. ते मॅगझीन घेवन वचपी मनीसय तक्रारदारच पुलीस स्टेशनाचेर. तुमकां खबर आसतलें इन एनी क्रायम अंडर द क्रिमिनल प्रोसिजर कोड आतां आमचे BNSS जो नवो कायदो आसा ताज्या मार्फत सुद्दां सीन ऑफ ऑफेन्स पंचनामा जावपाक जाय, रिकवरी पंचनामा जावपाक जाय, इंडिपेंडंट विटनेसीस आसपाक जाय. ते मॅगझीन जे सापडलें ते मॅगझीन स्वताच तक्रारदारान हाडून पुलिसाक दिलें की बाबा आपल्याक कोणे तरी उखलपाचो प्रयत्न केलो आनी हें मॅगझीन आतां हें मॅगझीन आनी ताका प्रयत्न केलो. हें फक्त वर्जन ताजे तोंडांतल्यान आयिल्लें आसा. ताका एक विटनेस कोण ना, अजून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ताजेर हांव चड कमेंट करपाक शकना की कितले गहरायेक ते इन्व्हेस्टिगेशनाक गेल्लें आसा. आमी इमिडिएटली त्या जायना फुडें वी वेर शॉक्ड आनी वी मूव टू द ऑनरेबल सेशन्स कोर्ट फॉर एंटीसिपेटरी बेल. दॅट एंटीसिपेटरी बेल एप्लिकेशन द कोर्ट वॉज प्लीज टू रिजेक्ट ओनली ऑन टेक्निकल ग्राउंड्स की कोर्टान हातूंत स्पेसिफिक रिमार्क्स दिल्ले आसा की आमकां दिसना की रुबीन वेर्णेकराचो हातूंत कसलोय आस्पाव आसा आनी आस्पाव नाशिल्ले कारणान ताका अरेस्ट जावपाची संभावना ना आनी अरेस्ट जावपाची संभावना नाशिल्ले कारणान देर इज नो अप्रहेन्शन टू अरेस्ट. वी हॅव टेक्निकली डिसमिसिंग हीज एंटीसिपेटरी बेल एप्लिकेशन. However, it is negative, but the order was very positive in so far as the merits of the case were concerned. तरी आमकां भीती आशिल्ली, वयल्यान प्रेशर पुलिसाचेर भरपूर, पॉलिटिकल प्रेशर भरपूर. सो आमकां भीती आशिल्ली की हे प्रकरणाक आमकां फॉल्स अक्युजेशनाक अरेस्ट जातलो. सो वी हॅव ऑल्सो मेड अ फूल अटेम्प्ट टू गो टू द ऑनरेबल हाय कोर्ट विथ एन एप्लिकेशन फॉर एंटीसिपेटरी बेल, which is already on the way if we are been apprehended. So we have reasonable apprehension that जे तक्रारदार आसात ते मुद्दम हे करतात आनी ताजी फाटभूंय म्हणल्यार अशी आसा. दिस इज द बॅकबोन ऑफ द एंटायर इन्सिडेंट्स. रुबीन वेर्णेकर आनी जे तक्रारदार आसात हांच्या मदीं एक अग्रीमेंट जाल्लो. ते आपले दुकान हाका विकपाचें ठरयलें आनी अमकोच प्रायस ठरलो. हे आतां गजाल जून जुलय 30 मुखाल्ल्यान येवन आमकां तांचें दुकान विकपा खातीर तांणी आमकां रिक्वेस्ट केलें एंड वी वेर नॉट रेडी इनिशियली, बट सबसिक्वेंटली नेगोशिएशन जाली, प्रायस ठरलो. तें दुकान विकपा खातीर आमी तांकां 3 कोटी ताणें आमकां पयलीं मागले. 3 कोटी तांचे कडेन दिले. ताची सगळीं रिसिट्स, ताची सगळे ऑफर लेटर्स, चेक पेमेंट्स, एक्नॉलेजमेंट एंड रिसिट्स आर विथ अस. सगळे आमचे कडेन आसा. आणि ते 3 कोटी ते घेतल्या नंतर आम्ही जेन्ना तांकां सांगले आता सेल डीड केन्ना करूया,
आज फाल्यां परां अवेरां अशी तांणी टाळाटाळ केली आनी सेल डीड अजून मेरेन केलें ना. जेन्ना आमी तांचे कडेन मागपाक लागले ते पयशे परते तेन्ना थोड्या दिसांनी हो आख्खो इन्सिडन्स तांणी घडोवन हाडलो. कारण थंयच्यान लक्ष वचून हो एक क्रिमिनल, रुबेन वेर्णेकर एक क्रिमिनल आपल्याक कोणे तरी उखलून व्हरपाचो प्रयत्न केलो गनाच्या पॉयंटाचेर. हें घडोवन हाडलें कारण ते 3 कोटी तांकां वचोवपाक आशिल्ले आनी ते 3 कोटी they wanted to defraud my client Ruben Wernicker of that money. You can independently carry out inquiries to ascertain these facts. I have documentary evidence which I can circulate in the media. आता ते झाले नंतर, however, in the eyes of the law, we have given all our clarifications. It is a false and fabricated evidence which is planted against my client in the form of magazine. आम्ही पळवना because it is a matter of investigation by the police. Appropriate FIR with involving various offenses against the complainant for dishonest. ताजे मध्ये अनेक सांगपाक जाय आशिल्लें म्हाका. हें दुकान आमकां विकता म्हणून सांगून तांणी आनी कोणाक अर्दो ताजो वांटो विकून उडयलो. हाच्या सेल डीडाची कॉपी आमचे कडेन आसा. It is there with me as a matter of record. It is there in the registry. It's a public record as well. ते आम्ही सर्क्युलेट करताले. सो दिस इज अ डायरेक्ट केस ऑफ चीटिंग, फ्रॉड, डिसऑनेस्ट डिस्पोजिशन ऑफ प्रॉपर्टी, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट and criminal intimidation which is given to my client when he went to request to sign and execute the sale deed. Appropriate FIR proceedings under the BNS are already instituted before the police station. Entry is given to the DYSP, the SP South and also before the police inspector of the Margao police station. The action will begin against them and investigation is in the course. Appropriate civil action for recovery and specific performance is also on their way. So this is the truth behind the entire incident. या 3 कोटीच्या प्रकरणा खातीर ताचेर सगळे फॉल्स एक्युजेशन्स लावून ही केस तांणी घडोवन हाडिल्ली आसा. फॉल्स मिडिया कव्हरेज दिवन ताचे नाव वाट लागिल्लें आसा की रुबेन वेर्णेकर इज रनिंग अवे. रुबेन वेर्णेकर अटकेची शक्यता. हातूंतल्यान ताचें नाव, रेप्युटेशन, फॅमिलीक कितलो त्रास जाला आसलो, कितलो ट्रॉमा जाला आसलो, हें क्लॅरिफिकेशन मिडिया मुखार येवपाक जाय आनी त्या खातीर ही आयची कॉन्फरन्स आमी घडोवन हाडिल्ली आसा. these are the brief facts of the case insofar as from the legal standpoint and facts of the matter is concerned. तुमच्या मुखार आता रुबेन थोडे आपले मनोगत सांगतलो. हांव रुबेन अजित वेर्णेकर, मडगांवान रावता आनी धंदो करता. ह्या कंप्लेनंट जी फॅमिली आसा तेंच्यांनी म्हाका अप्रोच केलो, दुकान आमी विकपाचें आसा. सो एक प्रायस ठरलो आनी मागीर हांवें तांकां पेमेंट केलो. पेमेंट करतकीर ती सेल डीड एक्झिक्यूट करपाक येना जालें तशेंच. आनी मागीर आतां तेंच्यांनी म्हजेर फ्रॉड केस घातिल्ली आसा. आनीक म्हाका हेज्या पासून आतां खूब मनस्ताप जाल्लो आसा. फायनान्शियली आनी मोरली डावन जाल्लो आसा. कित्याक एक मनशाचेर सगळे अर्दांतल्यान असो जो प्रेशर घालूं जाता तेज्या खातीर कशें स्टँड करप तेच म्हाका आतां समजना. हांवें लोन काडिल्लो आसा. लोन काडून 2 कोटी लोन काडून तांकां पेमेंट केल्लो आसा. सो सगळे जे म्युच्युअल फंड्स म्हगेले विकून और लोन काडून तांकां फूल टोटल पेमेंट केल्लो. आतां ते कित्याक लागून फाटीं सरले म्हाका खबर ना. आनी आतां आमकां मागीर लेटली कळ्ळें की ते दुकान तेणें ऑलरेडी तेजो हाफ भाग जो आसा दुकानाचो 50% शेअर दुकानाचो ऑलरेडी विकिल्लो आसा आपल्याच एक सोयऱ्याक कोणाक. आनीक 50% जो रायट तेजो आसा ते तेणें लीज एग्रीमेंट केल्लो आसा फॉर नेक्स्ट 12 years. सो हे तेणें ऑलरेडी पयलीं करून दवरिल्लें आनी ही हॅड नो इंटेन्शन ऑफ गिवींग मी द शॉप. पूण तेणें म्हजे कडल्यान पयशे काडून घेतले आनी तेणें अशे तरेन सगळो हो डाव रचिल्लो आसा. इतलेच म्हाका इन शॉर्ट म्हणपाक जाय. सेल डीड करचे पयलींच तुमी पयशे दिले तेका? पेमेंट दिला तो सगळ्यो रिसिट्स आसात. तो फायनान्शियली नॉर्मली कोण करना न्ही. हय, तो फायनान्शियली खूब देंपतान आशिल्लो. लोक रीणकार मागपाक येताले. सो तेन्ना जालें कितें, तो परत परत येवन म्हजे कडेन पेमेंट जाय. लोक रावल्यात आपल्याक. सो लोक गळ्या पर्यंत रावल्यात, सामके मागतात म्हणून येवन शॉपाचेर तेणें पेमेंट व्हेलो. पण सेल डीड करचे पयलीं कोण पयशे दिना न्ही. ना, ताजें कशें आशिल्लें, ताजो पयसो पळय वायट अमावंट आशिल्लो.
तो खूब लेस आशिल्लो आनी जो ब्लॅक अमावंट आशिल्लो तो चड आशिल्लो. दुसऱ्या अर्दान तो म्हणपाक लागलो आमचें दुकान घेवपाक पळय फाल्यांच रेडी आसात, 2 जाण रेडी आसात, 4 जाण रेडी आसात आनी तें लोकेशन अशें आसा की ते इजिली वचपाक शकता. सो दुसरें जो पेमेंट ताका 3 कोटी गेला ताजे कडेन पयलीं ताजें बिझनेस ट्रान्झॅक्शन आशिल्लें, ताणें पयशे खूब घेतिल्ले, भांगर घेतिल्ले, ताजो एडजस्टमेंट म्हणून ताणें एक्नॉलेजमेंट दिल्लो आसा. सो अमके कोटी ताका अरावंड फॉर 1.5 कोटी अरावंड एडजस्टमेंट म्हणून पावले. उरिल्ले आसात ते 40 लाख ताका वायट म्हणून पावले. अशें करून ताका 3 लाखाचो पेमेंट पयलीं गेलो. जेन्ना आमी ताका रिक्वेस्ट केलो 3 करोड इज ऑलरेडी विथ हिम. 4 crores was the deal for total. जेन्ना आमी ताका रिक्वेस्ट केलें की लेट्स मेक एन अग्रीमेंट फॉर सेल, I advised him we'll go for an agreement for sale and get it registered. They were not at all ready. So on the trust he paid 3 crores. Part of it was adjustment, part of it was white. Everything is on record. And then we definitely went with a very honest hope that they will execute a sale deed, which they declined till date. So you want to say that entire is a plan जो आसा तो आपल्याला सेफ करपाक केला कुणाल रेकरान आपल्याक सेफ करपाक आनी हाजेर फॉल्स एक्युजेशन घडल्लो न घडल्लो हाजेर हांव सांगपाकूच शकना. बट इंटेंशन इज टू डिफ्रॉड हिम ऑफ दिस 3 crore rupees and he is whatsoever nowhere involved in the entire इन्सिडेंट घडिल्लो म्हणून कळत कित्याक आतां सीसीटीव्ही फुटेज आवट जाल्ली आसा ताका थंय लोकांनी पळयल्लो आसा हे करताना तेन्ना ते वचून डायरेक्ट म्हज्या नांवान ताणेच प्लांट केलो सो वो जर घडिल्लो आसा म्हणून जर रेकॉर्डाचेर आयिल्लो आसा वो ताणेच प्लांट वो ताणीच तक्रारदारांनीच प्लांट केलो आसूं ये अशी शक्यता आसा. सो हांव जेन्ना घरा कडेन नाशिल्लो तेन्ना सकाळ फुडेंच पुलीस घरा कडेन आयले, म्हाका म्हणपाक लागले यो मातसो स्टेशनाचेर पळय इन्क्वायरी. सो हांव गेलो एंड देन टील डेट जेन्ना म्हाका कॉल आयला तेन्ना हांव वचून थंय म्हगेले प्रेझेन्स दाखयला, इंट्रोगेशनाक फूल सपोर्ट केला. क्रायम ब्रांच आयले, लोकल पुलीस स्टेशन फातोर्डा थंय हांवें म्हाका स्टेटमेंट दिवपाक आपयलो, थंय दिला. मडगांव टावन पुलीस थंय दिल्ले आसा स्टेटमेंट. टायम टू टायम म्हाका फोन व्हरतात तेन्ना हांव वता, पुलिसांक फूल कोऑपरेट केलें. They have surfed through his mobile records and everything. डायरेक्ट तुजे गेले डायरेक्ट म्हजेच नांव दिला थंय. Direct that he has conspired, he has orchestrated the abduction and conspired it against him. अशें तांचे दावो आसा without any reasonable evidence. कितें 3 कोटी तू पाती बी मागतालो ताका सांगलें सपोज हे जायना जाल्यार रिटर्न Then you have to return it back. We for that reason also proposed an MOU with a time frame that we will sign and execute the MOU and will put a time frame for the return of the money, which they never got back to us. It was floated to them. सो ही पयलीं गेल्ली पुलीस स्टेशनार बी केस तुमची तुमकां आपोवन पयलीं व्हेल्ले इन्सिडंट्सा पयलीं तेन्ना जेन्ना पळय ताका विचारपाक गेले न्ही आमी, तो जेन्ना घरा कडेन गेलो की बाबा सेल डीड तुमी कित्याक सायन करना, तेन्ना ताणें इमिडिएटली ताका घरांतलो धांवडायलो, पांय दवरल्यार you will face the dire consequences and they directly went to the Patoda town. So when was this incident? This was घरा कडेन गेल्लो हांव 27 ऑगस्टाक. 26 ऑगस्टाक आमी सायनींग करपाचें आशिल्लें आमगेलें सेल डीड आनी 25 तारखेक तेणेन वचून एवरीथींग वॉज एट पार. तेंच्यांनीच मिटींग घेवन आमकां सांगलें की हे तारखेक 26 तारखेक सायन करुया. पूण हे कंप्लेनंट 25 तारखेक मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर वचून तेंच्यांनी कंप्लेन दिली. बेसिस वेर देर वॉज नो कम्युनिकेशन बिटवीन अस. एक कंप्लेन दिली की हांव हॅरेस करता म्हणून आनी 26 तारखेक म्हाका आपयलो पुलीस स्टेशनाचेर. सो हांव 2-3दां गेलो. मडगांव टावन पुलीस स्टेशन वॉज बिजी. सो म्हाका थंय जे PSI बी कोण आशिल्ले जेन्ना म्हाका आपयलो ते थंय मेळूना, दे वर बिजी इन सम केस. सो 3दां गेलो पुलीस स्टेशनाचेर. मागीर रात जाली, सांज जाली. हांव एज प्लेन एडवोकेट्स ऑफिस फॉर द सेल डीड एक्झिक्युशन थंय वचून बसलो फॉर द 3rd टायम. तरी ती आयली ना. मागीर तांकां कॉल केलो, ना म्हणपाक लागलो आमकां येवपाक आतां मेळना. आनी मागीर म्हाका ब्लॉक केलो फोनाचेर आनी फोन म्हगेले काडपाचे बंद केले. सो आनीक म्हणून हेज्या खातीर हांव दुसरे सकाळ फुडें तेंगेल्या घरा कडेन गेलो वेर तेंच्यांनी म्हज्या ट्रेसपासिंगाची कंप्लेन केली आनी म्हणपाक लागलो गेट आउट ऑफ द हावस. कळ्ळें. सो तुगेले पयशे म्हणपाक लागलो तोंडार मारतात तुगेल्या. कळ्ळें. सो ते पयशे ताणें आजू पर्यंत 1 रुपया दितलो दिवना आनी कांय ना. And मागीर series of legal notices म्हाका धाडपाक लागलो, which were replied by us. They are also on record and they are forming a part of the BNS complaint which we have already lodged with the police station. दाखोवपाची म्हणल्यार आता अशें जालें की ही सीन जाली पळय
ती आता तू पैसे मागता म्हणून त्याने ही सीन केली. सो म्हगेले पैसे दिवपाक न पडचे हय. म्हणून बेसिकली 3 कोटी प्लस जे आसा ते पोचोवपाचे तेंगेले यत्न The ulterior motive was to save the money, defraud him of his lawful dues. ओके येस आणि तुम्ही किती म्हणून कंप्लेन केली त्यांची आम्ही ताजेर फॉर dishonest and criminal disposition of property by fraudulent means, fraud, cheating and criminal intimidation हे सगळे सेक्शन्स लावून आम्ही तांचेर आणि क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट इन स्पेसिफिक सेक्शन्स फुल इन्सिडेंट नरेट करून आम्ही कंप्लेन केल्ली आसा. सो जे दिसा तो म्हजे कडेन सेल डीड एक्झिक्यूट करपाचो आशिल्लो आमकां मागीर कळ्ळें की ऑलरेडी he had executed the With 50% of other the party. shops With some other party. with some other party. Who is also the conspirator in this particular incident and he has been made a party here. Yes. ही इज ऑल्सो कॉन्स्पिरेटर He is a conspirator because ताका मदल्या मनशाक आमी घेवन सेटलमेंट करपाचो एक यत्न केल्लो. तो यत्न केल्लो त्या दीस ताजे पयलींच ताणें ऑलरेडी आपल्या नांवार तें अर्दें करून घेतिल्लें आनी तो साळसूद जावन आमकां कळपाक सुद्दां दिलें ना की ताणें म्हणल्यार ह्या मनशाक हांव मदत करपा खातीर घेता आनी होच मनीस मनशान अर्दे ते रायट्स त्या दीस घेतिल्ले आसात आनी आमकां कळयना. सो ही इज द कॉन्स्पिरेटर ऑफ दिस. Basically, Ruben Wernicker has been shown as the culprit in the entire incident, who is rather nothing but a victim of the entire incident. I will end it on this note. Okay.